आनी असले एग्रीकल्चर आता तेणें म्हळ्यार 2041 सो 2041 म्हणजे ही सगळीं मारगांवची शेतां काबार करतले ते सो हाजो मेन हेतू कितें शेतां आहाय ती काबार करपाची आनी शेताचें जेवण तयार जाता तें कोण जेवपाचें तें जेवण जेयनाय सो म्हणटकच गोंयची शेतां आहाय ती राखून दवरपाक जाय ती कल्टिवेशनां आहाय जे तातूंत उत्पन्न बी जाता आनी शेतां आहाय ती राखपाक जाय कित्याक फ्युचर फूड मडगांव मास्टर प्लॅना संबंधात थळाव्यांचे प्रश्न अजून सुटावे जाऊ नात. मडगांवचो मास्टर प्लॅन थळाव्यांक कळपाक जाय. प्लॅनाच्या नावान घोळ चल्ला असो थळाव्यांचो आरोप. चल्ला तो प्लॅन शेतकारांक फणान घालपी असोय भय मडगांवकारांनी उक्तायला. मडगांवचो काँग्रेस फुडारी सावियो कुतिनोन मडगांव रेल्वे स्टेशना मुखार मडगांव मास्टर प्लॅन 2041 आड जागृताय कार्यावळ केली. मडगांव वाठारातले शेतकार जमीन धनी कळमा रोड आके बायश रावणफोंड कालकोंडा आदी वाठारातले थळावे हजर असले. 2041 मडगांव मास्टर प्लॅनान घोळ असा देखून तो पारदर्शक रितीन लोकां मुखार हाडात. काँग्रेसीन आव्हान दिला. सर आमचो डिमांड जी एग्रीकल्चर सो फार हात उरलो आहा तो सामान दवरचो हांगार न्हू सगळे कडेन एग्रीकल्चर जो जाता एग्रीकल्चर लँड अरे इट्स अ फ्युचर रिसोर्स. आयज तरी शेत रोवपाक फाल्यां तरी आमचें पॉप्युलेशन दवरतो आनी एक 50 वर्सां पॉप्युलेशन डबल जातलें ताका ते जमनीचेर जेवण कित्याक जमीन इज नॉट अ मशिनरी वेर यू कॅन कल्टिवेट फोर क्रॉप पर सिजन. जमीन तेजी ताकत आहा तेजी तितली ताकत आहा इट देर इज अ बायोडायवर्सिटी इन इट. सो हांव कितें म्हणटा असल्यो जमनी एक्सेस दिवू आसल्या सामान दवरच्यो कित्याक हातूंत जेवण मनीस तरी मनशाक तीन बेजीक फूड एअर एन्ड क्लोथींग ऑर शेल्टर हे हातूंत तरी तुका एक दोन दिसां ना जाल्यार तूं मनीस वायपअप जाता काबार जाता म्हणटच जेवण तयार करतलो जाल्यार जमीन जाय आनी कित्याचेर जेवण तयार जायना. सो म्हणटच हे जमनी सांबाळून दवरपाचे आनी एज फार एज आमचे आमी आकेंबाश फार्मर्स ही आमची कम्युनिटी आसा हे शेतार आमी झगडोक लागल्या 20 वर्सां जाली आनी ते पर्यंत आमी झगडत आसा कोण येता आश्वासन दिता हिंगा येता आश्वासन दिता वयता पूण तेंचे तरी ऑफिसा वो सेक्रेटरेटा गेले जाल्यार ना ते अशें जातले कायद्यान तशें जातले करूंक जायना बाबा हांगा येवन आनी आश्वासन दिना काय कोण. आतां हो डिवलॉपमेंट म्हणटा तो पयलीं आमी सजमून घेवपाची गरज आसा. आमकां गोंयकारांक पिवपाचें उदक सारकें ना डर्टी ड्रिंकींग वॉटर उस्कार घेवपाक वारें सारकें ना पॉल्युटीड एयर. What kind of development is this if we compromises our basic quality of life? हे आमी गोंयकारांनी पयलीं सजमून घेवपाची गरज आसा. आनीक एक उडगास करता जांकां कोणाक खबर ना तांकां आतां न्यू टॅक्नोलॉजी येयल्या AI आर्टिफिशियल इंटेलिजंस एन्ड दीस टॅक्नोलॉजी इज गोइंग टू डिस्ट्रप्ट मेनी इंडस्ट्रीज बट वन इंडस्ट्री ओ वन सेक्टर इज गोइंग टू बी एज रेजिलंट एज एवर एन्ड दॅट इज एग्रीकल्चर सॅक्टर. आनी हाका लागून जायते इंडस्ट्रियलिस्ट कॉर्पोरेट्स हॅवीली इनवेस्टमेंट करूंक स्टार्ट केलां आनी ते बारीक अशे शेतकार आसा तांकां मिडल एन्ड स्मॉल स्केल तांकां काबार करपाचो तांचो प्रयत्न चालू आसा. हे आमी सजमून घेवपाची गरज आसा. फाल्यां गोंयकारां लागीं पयशे आसतले पूण जेवण आसपाना आनी शेतां रोयतले जाल्यार जमीन आसपाना तर आमच्या भुरग्यां खातीर फुडले पिळगे खातीर तरी आमी उरल्या ती जमीन तरी सांबाळपाक प्रयत्न करपाची गरज आसा. इनह्युमॅनिटेरियन म्हणपाक हरकत ना. हे कोणाच्या तकल्यान येता अशें प्लॅन करपाचे हे काम. वाय वाय ओन्ली मारगांव प्लॅन मास्टर प्लॅन. गोंयांत 13 मुन्सिपाल्टी आहा. एज अ पॉलिसी तुम्ही बाकीचे मास्टर प्लॅन करतले काय तुमकां फक्त मडगांवचोच दळो. हांकां जाय स्पीड मनी. स्पीड म्हणून एक ड्रग आसता. ड्रग कल्चर सगळे गोंयाभर पसरला ते स्पीड मनीला फास्ट पैसो येता आनी ही दुसरी स्पीड जागे चोरून व्हरपाचे लोकांची ही दुसरी स्पीड घेता ते फास्ट फास्ट तांकां लोकांच्या जमनी चोरून व्हरूंक जाय. हे लोक हे भुंयचे हे मातयेतले हे मातयेक पांय लागल्या शिवाय तांकां सारकी न्हीद पडची ना आनी तुमची तेंची न्हिदूय चोरून व्हरता. अरे ते न्हिदतले तरी कशे कितें म्हणून न्हिदतले ते सकाळीं उठले जाल्यार जमनीच गेली. हो चोरपाचो तेणें प्रयत्न केल्लो खूब वर्सां फाटीं आनी हो जो चोरपाचो प्रयत्न करता इज एनिमी ऑफ दीस पीपल एन्ड एंटायर पीपल ऑफ गोवा इतलें सांगूंक शकता हांव. पणजे तुमी एक स्मार्ट सिटी प्लॅन म्हणून काडलेलो आज दुर्दशा जाल्ली आहा त्या पणजेची हे स्मार्ट सिटी प्लॅनान. एके वटेन तुमी ODP म्हणटा आउटलायन डेवलॉपमेंट प्लॅन रिजनल प्लॅन आनी तातूंत हो थापता मास्टर प्लॅन. हो चोरांचो सरकार हांकां फास्ट चोरी जाल्ली जाय लोकांच्या जमणेच्यो चोरी जाल्ली जाय आनी हे झगडता म्हाका खबर आहा 20 वर्सां तरी हे झगडटा हे जमणीक आनी कोण म्हणटा ना एक्वायर केल्या उपरांत दिवंक जायना दिवंक जाता. 46 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ज्वारीक दिली विकली सरकारान गोंयच्या खंयच्या जमनी दवरल्या थंय व्हडली आतां एक लॉ युनिवर्सिटी म्हणून दिली दिवंक ना लोकांक गोंयच्यो जमण्यो. आमी हांगा एकठांय जावपाक कारण म्हणल्यार कितें हो जो मास्टर प्लॅन आहा मास्टर प्लॅन सांगपा म्हळ्यार कोणाक खबर ना कितलो
आतां आमकां बाय चान्स हो थ्रू न्यूज पेपरूच मेळ्ळो हो तो प्लॅन आसा तो आनी साउथ झोनाचो साउथ झोन म्हणजे रेल्वे ट्रॅकाचे नावेली सायडीन आनी ह्या प्लॅनाचेर दिसून येता कशे भाशेन कितलेशे प्रोपोज चेंजीस केला ते आमी आतां आहा हांगा रेल्वे स्टेशना मुखार आनी हांगा हे सगळीं शेतां आहात आनी हो रोड जो आहा नावेली इगोर्जिको वयतलो आनी एन्टायर हे एक्चुली एग्रीकल्चरल एन्टायर हे केना सगळीं शेतां हांगा आनी हिंगा एक्चुली हांगा रोयता बाबा आमचो क्लावडियो आनी तेगे सगळे वांगडी आसा हांगा एक्चुअल कल्टिवेशन करता पूण हांगा चोवपाक गेले जाल्यार हे मास्टर प्लॅनाचेर ही सगळीं बिल्डींग दाखयता कमर्शियल रेजिडेंशियल मायकॉन म्हणटा आग्रो टॅक्निकल इंडस्ट्री अशें हें करून आनी जंय बिल्डींग आहा तें एग्रीकल्चर म्हूण दाखयता आनी जंय शेतां आहा तें बिल्डींग दाखयता हें कसलें प्रकरण तें आमकां कांय समजना गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार